into my heart, into my heart. Come into my heart, Lord Jesus. Come in today. Come in to stay. Come into my heart, Lord Jesus. मातेवाचे शुभ वर्तमान. जेजून लोकाचे उरपोंचे एक मुले दुसरी स्वर्गींचे राज दोर्यांत मारलोले आनी सगळ्या जिन्साचे मासली दोरतोले एका रापण्या सारखी. ती बोलल्या उपरांत ती ओडून हाडटात आनी वेलेर बसून बरी मासली पाट्यांनी घालतात आनी उपकारो ना ती भायर उडयतात. संवसाराच्या शेवटाक तशेंच जातलें. देवदूत येतले आनी बऱ्या मदली वायटांक कुशीन काडटले आनी तांकां उज्याच्या आकट्यांत उडयतले. थंय सगळीं रुदन करतलीं आनी दांत किल्लितलीं. तुमी हें सगळें सोजमल्यात? तांणी म्हणलें होय. आनी ताणें तांकां सांगलें म्हणटोच स्वर्गीच्या राजाचो दीस जालोलो. जण एकलो धर्मशास्त्री आपल्या भांडारांतल्यो नव्यो आनी पोरण्यो वस्तू भायर काडून दाखयतल्या एका घरकारा सारको. ह्यो वपारी सांगून सोंपयतच जेजू थंय सरलो, भायर सरून गेलो. देवाचें उतर.